वेदी सोरी हांव वेता कुशल काय संतोष म्हाका दितोल्यान देवाचेर विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कोलोय तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वासी म्हूण कोलोय देवाचे वेदी सोरी हांव वेता कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्यान देवाचेर विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी हांव वेता. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणानो, आयज खऱ्यांनीच कुशालकाय भोगता जेन्ना आमचोच गांवचो यादनीक भाव रेव्हरंड फादर फ्रँक पिंटो जो रॅक्टर आसा आमचे पालोटी हावस आसा गांव खेरीत भाशेन ताका माये मोगाचो येवकार दिवंक हें नवें खेरीत भाशेन समोर उमता आमचो गांवचो पूत फादर फ्रँक ताका खेरीत भाशेन येवकार दिता आसतना आयज मोगाचे बाबा भयणानो सिनियर सिटीजन्स हांचे पासत आमी हो दीस डेडिकेट करता तांचे पासत मागुया आनी आयज आमचो मॉडरेटर आपलो जल्म दीस समोर उमता मिस्टर आल्बर्ट डिसोजा ताच्याय देण्या खातीर आयच्या ह्या नोवेनांत आमी आर्गां दिवया आनी ताच्या कुटुंबा पासतूय मागुया आनी जितले समोरूम आमची भावा भयणां आयच्या दिसा करतात सगल्यांचो उगडास करून तांचे पासत मागचें जे जे वाडे आसात तांचे पासतूय आमी मागतले. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीचे इस्तानो, जायते कुटुंब मेळून एक समाज घडून येता आनी ह्या समाजांत जियेतना दर एक वांगडी मोगान नितीन आनी शांतीन जियोंक आशेता. समाजांत जायतीं गरीब दुर्बल कोश्टोवतात. भुरगीं ओस्तोऱ्यो अत्याचार भोगतात. कुटुंब तुटल्यात. तरेकवार जाणां उणीत अणभवतात. असल्या वेळार कोणूच फुडारीपण घेवन समाजांत मोगा एकचाराचो आनी निती शांतीचो गोवाय जावंक सोडिना. आमचे भितर आसलोलें फुडारीपण ओळखून घेवन तशेंच समाजीक बरेपणा पासत वावुरतल्यांक आदार दिवन समाजांत क्रिस्ताचे शिकवणेचे गोवाय जावंक आयचो सेवोदोम आमकां उलो करता. ह्या नोवेनांक आमी शपोरा आनी जोर वाड्यांतल्या कुटुंबा पासत मागतना जेजूची आज्ञा काळजांत बाळगून क्रिस्ती नोदरेन कालोखांत जियेतना आज उजवाडाचो फोलेर जावंक खालतेपणान समाजांतल्या दुसऱ्या वांगड्या सोवें वेगळो चार करिनासतना आमी मनीसपणाचो एकचार थिरावन हाडून तर समाजाची वांगडी कशी फुडारीपण घेवन आमचें प्रवादीक कार्य उमेदीन फुडें व्हरून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. मोगाचे बाब भयणीनो, ही आमी सोबीत सुंदर सुरवातीच्या उतरांनी अनुभवला ही आमची जबाबदारी नितीचेर जोत मांडूंक आनी एक बरो समाज घडोवन हाडूंक. हें करूंक ना देखून देवा लागीं एकामेका लागीं
बोगसोणें मागून सगलीं बारबर मागया. हांव पातकी सर पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाग्यान सदांच आग्वाद मोरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां म्हज्या भावनो म्हजे खातीर आमचे एकले सुरेस्वर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार दिव आमची खाकूत करूंक, आमची पातकां बोगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्प्रा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवीदारा देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. थोडी घडी बरोगीच रावन आमची खासगी मागणी हे वेदी मुखार आमी दवरया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, आपणाचें किरकोळपण आनी असोक्ताय वळखून आपणाचेर न्हय बगर तुजेरूच सगलो विस्वास ठेवता. त्या मनशाक तुज्या गोपान तूं मायेमोगान घेताय. बागोवन त्रेसाक तुवें दाखयली खालतीकायेची आनी भुरग्यापणाचे वाटेर आमकांय चलून व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाक गोपान पावोवंक आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं जे राजोड चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरुजाल्या कुशालचा, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनू तिचे पासत संतोष बरी जायात. तिचें दूख करतल्या सगळ्यांनू तिचे पासत कुशलकायेन मुरगटात. बुजवण दितली तिची ओडणी चिवून तुमी दादोशी जायात. आनी तिच्या बल्लोल्या ओड्ड्यांतले पिवन पिवन खोशी जायात. कित्याक सुरेस्पर अशें म्हणटा, एके नदी परी हांव तिका शांती दितलो आनी घोसघोशीत व्हांवत्या वाला परी राष्ट्राची मोहिमा. ती आपल्या ओड्ड्यार सगल्या बालांक उबारून वतली आनी आपले उटयेन तांकां खेलयतली. आपल्या पुताक बुजवण दितले आवय परी हांव तुका बुजवण दितलो आनी जेरुजाल्या वरवीं तुका बुजवण
मेलतली. हें पळोवन तुजें कालीस संतोशी जातलें. तुमचीं आडां तोंडां वरवीं फुलतलीं आनी सोरेस्पराचो हात तांच्या सेवकांक राखता म्हूण गमोवन येतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या गोपान म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा, तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सर्वेस्परा, म्हज्या काळजान गोर म्हणल्यार ना. म्हज्या दोळ्यांनी व्हडविकायेची आशाय ना. व्हडविकायेचो रस्तो हांवें दवरलेलो ना. म्हजो हात पावना तसल्यो व्हड व्हड वस्तू हांव आशेना. साबाब. सर्वेस्परा, तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. म्हजें कालीज हांवें थोंड आनी शांत करून दवरलां. जशें दूद सोडलेल्या भुरग्याक आपल्या आवयच्या उस्क्यार, तसले सुपुल्ले भुरग्या सारकें जालां म्हजें कालीज. जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. सुरेस्पराचेर पातयेवन राव इस्रायला, आतां आनी सदांकाल. जबाब. सर्वेस्परा, तुज्या गोपांत म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ. बागेंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणांनो, आतां आंकवारीची खबर करुया. ताचे विशीं सोमयान म्हाका कांय हुकूम दिवंक नात, पूण त्या सोमयाचे काकलुतीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या कालाचे अडचणी पासत जण एकल्यान आपूण आसा त्याच बेसार रावल्यार बरें. तुका पतीन आसा तर तिका सोडूं नाका. तुका पतीन ना तर पतीन घेवंक सोदूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातोक जायना. आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातोक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिविताक गास पडटली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खोशी. भावा भयणांनो, हांव सांगूंक सोदतां तें वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी जिवोवचें. रडटात ताणीं रडो नासलोले परी, सुखान आसा ताणीं सुखान नासलोले परी. विकतें घेतात ताणीं आपणा कडेन कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणीं त्यो खरेंच वापरूं नासलेले परी जिवोवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. हुस्क्या मेटलीं तुमी जियेतलीं म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलोल्या दादल्यांक सैमाचे वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्यांक कसो मानवतलो ताचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराचे वस्तूचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को. आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एका लग्न जावंक नासलोले बायलेक वो एके आंकवारीक सोम्याचें पडलां. कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावंक वावुरतात. पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां. कित्याक आपूण आपल्या पतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सोगोड फावते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भोगती करचे पासत
ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. ही सगळी आपली शिकवण आयकतल्यांक लोकांक दिल्या उपरांत जेजू कापानयाम गेलो. कोण एकल्या सोदपतीचो चाकर ताचे खेरीत आपुरबायेचो पिडेन पडून मोन्नाचे तोणीर पावलो. जेजूची कपर आयकतकच ताणेन जुद्यांच्या वडिलांक ताचे शीन धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशीन येवन ते ताचे लागीं प्रार्थून अशें मागताले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो, तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता आनी ताणेन आमकां आमच्या देवस्थानांक बांदून दिलां. आनी जेजून तांचे बरोबर वचूंक लागलो. आनी तो तांच्या घराशीन पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना सोदपतीन आपल्या इश्टांक जेजूक अशें सांगून ताजे शीन धाडले, सायबा, त्रास घेयनाकाय. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो न्हय. त्याच पासत हांवूय खाशा तुजे शीन येवंक पुरतो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. एक उतर मात सांग आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या आतां हाल आसलेलो मनीस आनी म्हजे खाल सैनीक आसत. आनी तांतल्या एकल्याक हांव वच म्हणत जाल्यार ते वेतात आनी दुसऱ्याक ये म्हटल्यार जाल्यार ते येतात. आनी म्हज्या चाकरांक अमकें कर म्हूण जाल्यार ते करतात. हें आयकून जेजूक ताचें अजाप दिसलें आनी परतून आपल्या फाटल्यान येतोल्या लोकांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां सांगतां, येदो व्हडलो बावाट हांवें इस्रायलाक पर्यान पळोवंक ना. आनी धाडलोले मनीस घरा परत ये जाल्यार तो चाकर बरो जालोलो तांकां मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. Mogę babineno. Samuel Chenowin. I sporo Bhagwan Teresa of Child Jesus. आणि आयज आमचो विशय जावन समिसार सामाजीक फुडारानो तुमी म्हजे गोवाय.
म्हाका बाब आमी सुरवातीच्या उतरांनी आयकलां समाजीक फुडारीपण घेवंक जायते लोक फाटीं फुडें जाता कारण जायती अवनीत घडटा आनी हे अवनितीचेर झुजोंक आमकां दिसता आमचे लागीं जायना जावचें ना आमकां कोणाचो सांगात तेंको मेळचो ना देखून जायते फावटी हें देवान दिलेलें आमकां मिसांव हें देवान दिलेलें हें आपोवणें आमच्या बाल्तिजमा उद्देशी आमकां मेवलां तें आमी आमच्या जिवितांत फुडें सरोंक ना 3 वस्तू आमकां गरजेच्यो ही आमची समाजीक फुडारीपण आमी घेतना आनी जेजूक आमी गोवायकी जातले जाल्यार पयली वस्त जावन आसा कन्विक्शन हांव कन्विन्स आसूंक जाय म्हाका दिसोंक जाय हिंच्याय वेळार देव म्हाजे सांगत आहा कितलेय कश्ट येवंक त्रास येवंक देव म्हाका सोडिना दुसरें एकदम गरजेचें तें देणें आमकां पवित्र आत्म्याचें काळजीदारपणाचें गिफ्ट ऑफ फॉर्टिट्यूड आनी हें देणें मेवतलें जाल्यार आमी देवा लागीं हात जोडून मागोंक जाय आमी ह्या समाजान कितें तरी बरें करतलें जाल्यार आमचें दोस्तोगणी जायना पूण आमकां हें देणें जाय काळजीदारपणाचें पवित्र आत्म्याचें आनी शेकी तिसरें आमकां एकदम गरज खालतीकायेची हे दोनूय देणी हान आनी खालतीकाय जर आमकां ना जाल्यार तो वावर म्हाजो तो वावर देवाचो न्हू तेका लागून प्रितम मोगाच्या भाव भयणीनो हो आमचो वावर आमकां दिलेली समाजीक फुडारीपण चलोवंक आनी जेजू गोवायकी सांग हे 3 वस्तू आमच्या मनान धरूंक गरजेच्यो आमी पळयता कन्विक्शनाचेर पयलेर उलयत जाल्यार भाग्यवंत जेरोमाय प्रवादी हाचें जिवीत देवाक जाय ते भाशेन तो चल्लो देवाचे शिकवणेक तेणेन फुडो केलो जायते कोस आनी दोग तेका भोगले तेका जायते फावटी बोन केलो तो बोन जावंक ना देवाचें उतर पुरोगटीत लावलो तेका बोणकुणीन घातलो मारलो बांयन उडयलो चिखलाची तरी तेणें बोन करूंक ना कारण तेणें देवाचो ताव आयकलो जेन्ना देवान तेका आपयला पळय त्या दिसा हो ताव करलो जेरोमाया तूं आवयच्या कुशान जावच्या आदीं हांव तुका वळखतालो हांवें तुका मागलोलो आनी ह्या उतरांचेर तो कन्विन्स जाला की आपणाक कितेंय वायट जावंक पूण म्हाजे बरोबर देव आहा दुसरें आमी पळयता खालजीदारपणाच्यो आत्मी आमच्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर आमची सायबीण माय एक नमुनो आमकां भियोंक ना ते क्रुसाक भियोंक ना ते तोरसादीक जायते भाग्यवंत आमी पळयल्या आमच्या इगोज मातयेन आमकां दिल्या भाग्यवंत तोरसादीक पळयतना ते भियोंक ना कारण तेंचे भितर बोळ आहलें आनी हें बोळ तेंच्यांनी मागणें करून घेतलें भाग्यवंत पावलो म्हणटा हांव जिवोय जाल्यार सोमयाचो मेलोय जाल्यार सोमयाचो वो आमी जिवी वो मेलिली आहा जाल्यार आमी सोमयाची हें बोळ आमकां मागण्यान मेवता आनी शेकी खालतीकाय आमी पळयलां मादर त्रिजाच्या जिवितान आयज ती भाग्यवंत जाल्या भाग्यवंत त्रिजा कांयच तेच्या लागीं नासलें जोडून नासलें पयशे नासले जायतीं भुरगीं तेंची उपाशी आसलीं ती वयता एका शेरकार आशीन वो एका ग्रेस मनशा आशीन वो शॉपाले आशीन आनी मागता आपणाक कितें तरी दी म्हूण ती भुरगीं उपाशी आहा आनी त्या मनशाक राग येता तो मनीस तिका वोस म्हणटा ती हात जोडून मागता हात फुडें घालून आनी तो थुंकता तेचेर ती आपुरबायन हांसत्या तोंडान ती आपल्याच्यान घेता आनी म्हणटा देव बरें करूंक हें तुवें म्हाका दिलां पूण ह्या हातीन ह्या भुरग्यांक कितें दी ह्या मनशान आपलें मन बदल्लें दूख मागली बोगसणें मागलें आनी तो तेचे सांगता वावर करूंक लागलो प्रिजा मोगाच्या बाबरेनो ह्यो 3 वस्तू गोड आमच्या काळजान मनान घेवन आमकां दिलेली जबाबदारी समाजीक फुडारीपण बांदूंक आनी जेजूचे गोवायकी जावंक बापा लागीं मागया आमेन सगळीं आमी उबी रावन आमचो भावाडू चारुया सोद मानता देवा सदारण प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरवी सांबाळलो
आंकवार मरी थंय जल्मलो, पोंच पिलाताकार तांणी कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेलेले मोदे देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चोडलो, सोरपोतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताणें जिव्या आनी मेलेल्यांची मुजवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. थोडीच मागणी देवा मुखार घालून आमकां बुजवण दी म्हूण आनी गोठाय दी म्हूण देवाचो वावर करूंक कुर्बानी बोळ मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी समाधान वस्तल्या वायटाचेर आपलो प्रवादीक तालो उबारून समाजान मोगाचे, शांतीचे आनी नितीचे दूत जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरेपणा पासत वावरूंक, गरीब दुबल्यां सगळें केरीत उस्को दाखोवंक आनी तांची परिस्थिती सुदारूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो सांगात मागुया. तरेकवार कारणांक लागून समाज कोश्टवता आनी दुखवला. असल्या कोश्टांनी जेजूचेर बावाट दवरून ताचो सांगात अनुभवूंक आमचें जिवीत सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आपल्यापणाचें मन सोडून बावतिजमा वरवीं मेळ्ळोल्या प्रवादीक कार्या वरवीं समाजान जेजूचे शुभ वर्तमानाचे गोवाय जावंक आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची स्तुती मागुया. शापोरा आनी जोर वाड्यांतल्या कुटुंबा पासत तांचे मदें कसलोय वेगळोचार आनी भेदभाव आसा जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोंपूंक आनी जेजू आमच्या दोल्या समकारा दवरून भाग्योत मिंगेलीचे मजतीन मोगाचो आनी एकचाराचो समाज बांदून हाडूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका दिनवास सारको दिता वाखाणटा. तुवें सगळी आमची मागणी आयकून आमचेर बेसवां घातले. दी आमकां काळजीदारपण सदांच तुज्या पुताक गवायकी सांग आनी तुजी खोशी ह्या संवसारान आमी करूंक क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेटोवंक घाटा आमची काळजां तातूंत घालता. आमची मोना तूं कोरपिता, स्विकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. घोवा उंडो आल्तारार हाडटा, दाकांचो रोस तूं मोरपिता. आमचे सुतूक सोरबेटोयता, मानून घे म्हूण विनोद कोत्ता. आमचो
तुजो हुंडो पोतोलो जेसूची कूड तो जातलो आमकां पोतून तो मेळटलो जेजू आमचे काम जातलो तेणी आमची पेटोवन काडटा आमची काळजां तातूंत घालता आमची मोना तूं कोरपिता स्विकार कर म्हूण प्रार्थना मागता म्हज्या बाबिनेलो मोचे आनी तुमचें बलिदान सोरपयता बापाक मानत असलें सा म्हूण मागात ततले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक प्रार्थुया भोव कोणवले बापा काकुदीच्या विस्वासाच्या आनी मोगाच्या सोर मनशांक सोडवणी पासत तूं समर्पिताय बागयोन त्रिजाचे थेग जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान सांग हे स्त्रीचे श्रेगुणी आमचे काळजांनी वाडय म्हूण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्याच जेजूच्या बलिदानान मनशाचें सोडवणीक पासत ताका भेटयता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराठाय उबारताव सोरेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सोरेस्पोरा पवित बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा सोरकाल आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो स्वर्गेच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें तें भोगतां पासत हे विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकाणटा आपल्या आपुरबायेचें पवित्रपण तो मनशाकळाक आपयताय आनी फुडले जिविताची देणी ह्या जिवितान तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता संसार बोला तुझ्याच वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता सर्वेस्पराचे नावी येता ताका soy soy taka soy soy usorgituka soy soy usorgituka soy soy बापा खरोच तूं पवित आनी तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीत खोशेन खोस मोरोंक सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
ते स्पोरी जेवण जातकच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची खास, नव्या आनी सासणीक कोराडाचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारावतलें. हे म्हजे उगडासाक करात. But it's a good purgatoria. Somia Jesu ani hondo katao ani ekasitle pietao title pauti tu boa Jesu ami tuje moron purgota. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या आदनिका वर्गा बरोबर तेका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटीन मेलिल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाच्यो माये सांगाती, बागेन जुजे तेचो पोती, बागेन दोम दुतांक, सेंट ट्रिजा ऑफ चायल्ड जेजस आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सोर पदवीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजून शिकवलेले मागणे प्रार्थून दीर घेवन मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडारात जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांचे नोत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुतांक म्हटली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचेर पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेचेर बाळटाचेर दीस घाल आनी जे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तेका एकवटान सांबाळ. जो जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलेर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिलेर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुरान रगनाची मदत म्हज्या जोडप्यांनी हात आडिना जावं पूण तुज्या ताकदीन म्हज्या वाटण्यान तुजी फुडें चलयतना. ही देवाची शरी जी संवसाराची पाप काडटा ती चलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सची कुडन रगनाची
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. दिवसांता मनशाचें काम लिपलोलो हुंड्या रुपान ताणें वाडले भुकेल्यांक पिवूंक दिलें तानेल्यांक. ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मोग मितमेर नाशिल्लो. ल्हान व्हडल्या तोरपोल क्रेस्तांक सांगात ती तोनिया चाकरांक एकाच जेवणाक बसलोली सगलीं भुरगीं देवाची. ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमेर नाशिल्लो, ताचो मोग मितमेर नाशिल्लो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत त्रिजाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस ओदीक पेटोय आनी सगल्या मनशांक तुजी तुवें पाठयलेल्यांक जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा पोरमोणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपुदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवंत मिंगेल आमच्या गांवच्या आस्कऱ्याक मागणी. भाग्यवंत मिंगेल आर्कांच, आमच्या झुजांत तूं आमकां राख, आमचो राखणदार जा आनी सगल्या वायटांतलीं आनी देंवचाराच्या फासांतलीं आमकां निवार. आनी देवान ताचो नाश करूंक निर्मी म्हूण आमी तुका सुरवीच्या कुंवरा प्रार्थता. देवाचे पदवेन सैतानाक आनी संवसारांत मनशांचो इबाड करतेल्या खोट्या आत्म्यांचेर झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. ओ अनुदवंत भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, सर्गीच्या कुंवरा, आमचे पासत
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग. म्हज्या देवा, हांव सत मानतां, हांव तुका नमस्कार करतां, म्हजो बरवंसो तुजेर दवरतां आनी तुजो मोग करतां. तुका मानिनात, तुका नमस्कार करिनात, तुजेर पातयेनात आनी तुजो मोग करिनात, तांचें हांव बोगसणें मागतां. आमेन. आमचे पासत विनंती करपाक घेवन तुमी घेव. ख्रिस्तान बसयले ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थूय. सर्वेस्परा देवदूतांचें आनी मनशांचें मुनियारपण तुवें सोंपून मंदावळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुज्या लागीं कालतेपणी मागता. आमेन. देवाचो आदार आमच्या तांय सदांच आसूं. आमेन. Miguel Arcángel, patron tuamco, onon sorginco, di adaramkam tuce kurbeco. Patlaw korung kami tuzo sa Miguel Arcángel, patron tuamco, onon sorginco, di tuce kurbeco, patlaw korung kami tuzo. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सुर्गीचे बापा, आयज आमी तुका दिन वाजता आर्गां दिता वाखाणटा आयच्या दिसा पासत. आनी खेरीत भाशेन आयज हो दीस डेडिकेट केला सिनियर सिटीजनां. आमी मागता दर आमच्या भाव आनी भयणांक सिनियर सिटीजनाच्या तेंचेर आशिर्वाद घाल, तांकां पवित्र आत्म्यान भर, सगल्या वायटा विघ्नांतल्यान तांकां निवार. तुजो पेल्याचो मोग करूंक दिलेली जबाबदारी सांबाळूंक तांकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. इजाय प्रवाद्याचें पुस्तका वयलें वाचप, चॅप्टर 41 वर्स 10. तूं भियो नाकाय, कित्याक हांव तुज्या सांगता आसा. हुस्क्यान घाबरून पडूं नाकाय, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बळवंत करतां आनी मोजत दितां. म्हज्या जोयतीवंत तुज्या हातान तुका सांबाळून दवरता. मोगेच्या भाव भयणीनो, म्हाज्या इश्टानो आनी आमचे सिनियर सिटीजन, जायते प्रस्न घडयेक तुमच्या मनान येता.
जायत्यो वस्तू घडये तुमकां दिसता. जायते फावट सदांच न्हू आमकां घडयेक भिरांत दिसली आसतली की हे भाशेन आमचें घोराबो चलतलो. घडयेक आमची सिरीज सारकी ना, फायनान्स आमचें सारकें ना, दुयेंस आनी पिडा भितर सरल्या आनी हें जोडेक जाय तें आमचें मन बेकडायत आसतलें. पूण काय बरो देव आमचो इजाक प्रभादेव उदेशी उलयलो आनी उलयता आनी आमकां बरी सोजमणी दिता. भिये नाकाय, हांव तुमचो देव तुमचें सांगत आहा, हांव बोडवून तुमकां करतलो. एके भाशेन देव आमकां सांगता तुजी सगली गरज आहा, तूं म्हाजेर तर पातयेस जाल्यार हांव ही सगलें तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. आनी हें खरें. आयज आमी दीस आमचे टेन्शनांनी, चिंतनांनी, हुस्क्यांनी काडचे वाशेक आमी ह्याच देवाचो मोग अनुभवंक, ह्या मोगान देवाच्या चलोंक आमकां धीर आनी बोळ मागया. इश्टानो, आमकां 3 तरेच्यो जबाबदारी आहा आमकां सगल्यांक सिनियर सिटीजन भाव भयणांक. एक पयली जबाबदारी देवा फुडें, टुवर्ड्स गॉड. दुसरी जबाबदारी आमकां आहा समाजा मदें, टुवर्ड्स अ कम्युनिटी. आनी तिसरी जबाबदारी जी आहा आमकां ती आपल्या जिविता सोबें. ही कितें हांव तिनूय उलोवचो ना, हांव फकत एकूच उलयतलो, आमची जबाबदारी देवा मुखार. आमची जबाबदारी एक कम्युनिटी म्हणल्यार कितें? आमी ह्या समाजान जियेता देखून हे समाजान आहा ते कायदे आमी पाळटा. समाजान आमी एकामेकाचो हुस्को दाखयता. हें म्हाका पडलां, तें म्हाका पडोंक ना, तसलो एटिट्यूड ना, सगलें म्हाका पडलां. देखून हांव हो समाज हांव जियेतना बरो करूंक आशेतां. म्हाजी जबाबदारी म्हाजें सोबें, हें एकदम गरजेचें. भाग्यवंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन 6:19 वळी म्हणटा, आमची कूड जावन आसा मंदीर पवित्र आत्म्याचें. आमची कूड म्हणजे म्हाजी आनी तुजी कूड मंदीर पवित्र आत्म्याचें. तें बोसटांक जायना आमी. घडयेक आमी आतां चिंता आसतली आमी सिनी आतां आमची जबाबदारी जाली खबर, आमकां आतां कांय फुडें कांय ना, आमी सोरो पिवं येता, सिगरेट ओडूंक जाता आनी आमकां जाय ते भाशेन जिवंक येता. ना, आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याची मंदीर. हें आमी मंदीर सांबाळूंक गरजेचें. हांव उलयतां म्हाज्या भाव भयणानो तुमचे लागीं आमची जबाबदारी देवा मुखार. आमची जबाबदारी देवा मुखार कितें तें आमकां जेजू दाखयता, शिकयता. माथेवाच्या 12:20 वळी 30 हे भाशेन आमकां जेजू सांगता. स्क्रायब म्हणून वडील येयलो, इसारलें जेजूक, सगल्याकीन व्हडलो मानामेत कितें? आनी जेजून ताका सांगलें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या बोळान, सगल्या तुज्या सोक्तीन, सगल्या तुज्या आत्म्यान देवाचो मोग कर. ही आमची जबाबदारी देवाचो आमी मोग करूंक, ह्या देवाच्या मोगान आमी वाडूंक. आनी आमकां भाग्यवंत पेद्रू आपले चिटीन, पयले चिटीन 1:16 वळीन सांगता, अशें पवित्र पुस्तक सांगता, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. आमची जबाबदारी देवा सोबें पवित्रतायेचे वाटेन चलोवंक, भक्तीपणाचे वाटेन चलोवंक, सेवा चाकरीचे वाटेन चलोवंक. आनी हेकाच लागून हे भक्तीपणान चलतना आमकां इगोज मात 4 वस्तू सांगता. एक 4 हातयारां घे आमकां देवाच्या मोगान चलोवंक. पयलें हातयार जावन आसा खासगी मागणें. दुसरें जावन आसा आमकां साक्रमेंत, इगोजेन जेजून दवरल्या पळय तें, इगोज मातयेन आमकां दिल्या पळय तें. तिसरें आमकां गरजेचें देवाचें उतर. आनी चवथें आमचें देवोसांव, आमचे सायबीण मांयक, सांता भोक्तांक, डिवायन मसी,
सिक्रेट हार्ट ऑफ जिजस हे देवस्थानी आमचे इगोजेन फिरगोजेन जायते जोमे आहा, जायते मागण्याचे जोमात आहा, येवन वावर करूंक, येवन भक्तीपणान वाडोवंक आमकां आपयता. हें पर्सनल प्रे कितें, खासगी मागणें कितें? हें मोगाच्या भाव भयणीनो, खासगी मागणी जावन आसा हांव आनी देव, म्हाजे आनी देवा मदीं संबंद आहा. देवान म्हाका रोस लापले सारको, आतां परतून हांव संबंद जोडून घेता. दिसपोटे जिवितान खासगी मागणें करूंक जायत घोडे ब्लेसीड सॅक्रमेंटान, जायत घोडे आपल्या घरा कडेन, पूण हांव आनी देव त्या वेळार म्हाका कोण ना. आमी पळयता म्हाकाच्या शिवोटमानान पयले 20 वर वोळी 35 हे भाशेन म्हणटा, दुसरे सकाळीं आजून काळूक आसतना उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुरेच जाग्यार वचून थंय तो मागणें करतालो. देवाचो पूत तो जेजू, त्रित्वी देव तो, पूण तरी आसतना फातोडेर भायर सरून तो वचून एकसुरे दोंगरार वचून तो मागणें करतालो. ताका मागण्याची गोडे गरज नासली, तो देवाचो पूत तरी आसतना तिणें मागणें, खासगी मागणें करून सारलें. आनी आमी जाणा त्या जेजून आपल्या शिसांक जोयत्योनाच्या दोंगराचेर वो गार्डन ऑफ जेस्तमनी सांगलें, पेद्रू, जुआंव आनी जेकब, एक गोडी भर मागणें करा, मागणें करात तुमी ताळणेन पडना जावच्या, मागणें करात तुमकां सोयतान बसटोयना जावच्या, मागणें करात तुमचें जिवीत देवाशीन भाग्योन धरूंक. आनी आयज म्हाका आनी तुका हें गरज मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या खासगी मागण्यान म्हाका देवाचें मन सजमोन येता, म्हाका देवाची जाणवाय उक्ती जाता, म्हाका देवाचे कृपेची बोळ मेवता. ह्या म्हाज्या खासगी मागण्यान हांव म्हाजें जिवीत जेजू सारकें करता. दुसरें आमी पळयता साक्रामेंत, आमकां मिसाचें बलिदान आहा आनी आमकां कुमसाराचो साक्रामेंत आमी शो येता केन्नाय, पूण ह्या दिसांनी ह्या पॅन्डेमिकाक लागून आमकां मेळना. पूण तरी आसतना आमी शिकूं येता मिसाचें बलिदान, आमकां टीव्हीर मेवता, हे भाशेन ऑर्गनायज केला आतां नोयेना तुमकां घरांनी युट्यूबार मेवता. एक फळ घेवया, एक फायदो घेवया उतरांचेर. कित्याक एक मीस जावन आसा व्हडलें हातयार, एक व्हडलें धेणें. म्हाका जॉन मारिया वियानी ह्या भाग्यवंताचो उगडास येता. तो म्हणटा सगलें आमच्या संवसारांतलें बरेंपण एकठांय करीत जाल्यार मिसाक सोर जायना. आमी मातीर घे मेले पोत्यान जाल्यार मिसाक सोर करूंक जायना, कित्याक मातीरपण जावन आसा आमचें देणें देवाक, आमचें गिफ्ट देवाक. पूण मिसाचें बलिदान जावन आसा एकदमूच मजबूत, एकदमूच उंच, कित्याक देवाचें देणें मनशाक. मिसा बलिदानान देव मनशाक देणें दिता. प्रिय मोगाच्या भाव भयणीनो, हीच आमी मिसा बलिदानान वांटोवंक, आमी मोग करूंक जेजूचो युक्रिस्टीक जेजस आमी देवा लागीं मागता आसतना एक म्हाका गोवायकीचो उगडास येता. एक फ्रेंड म्हाजो सांगतालो आपणाक खूब सिगरेट ओडटालो, जायनासलें आपणाक सोडूंक. पूण जे दिसा म्हाका कळलें की म्हाजो भुरगोय कॉलेजीन वयता तोय सिगरेट ओडटा म्हूण म्हाका काळजाक धोको बसलो. आनी हांवें म्हाज्या मनान चिंतलें, हे सिगरेट तर म्हाजो भुरगो सोडटलो जाल्यार पयलें हांवें सोडूंक जाय. ताका तर हांव एडवायस दिता जाल्यार तें पयलें हांवें एडवायस घेवंक जाय. आनी तेन्ना हांवें चिंतलें सोडूंक, पूण जायनासलेलें म्हाका. म्हाज्याच मनान म्हाका उगडास येयलो, दर सकाळीं हांव फ्री आहा, मिसाक वयतलो इगोजीन, मागतलो जेजू लागीं. आनी दिसपटे मिसाक गेल्या उपरांत, एक थोडे सुमान जाल्या उपरांत, थोडे म्हयने जाल्या उपरांत म्हाका सिगरेटीचो वीट येवंक लागली. म्हाका कोण ओडटा तेंचे पोत्यान वीट येवंक लागली. आनी म्हाका दिसलें कित्याक म्हाज्या काळजान जेजू येयला, आनी हो जेजू म्हाज्या काळजान येता तो हे सगल्यो म्हाज्यो वायट सोयो काडून उडयता. आनी हें सोत मोगाचें भाव भयणीनो, आमी सिनियर सिटीजन कसल्याय वाटेनी घुसपवलें जाल्यार, कसल्याय वस्तूंनी आमकां दामून दवरना जाल्यार मिसाच्या बलिदानान आमी फायदो घेवया आनी ह्या सगल्या भायर सरोंक देवाचो आदार आमी मागया. तिसरें हातयार जावन आसा देवाचें उतर. आमी जाणा
इगोजेनी घरांनी आमी देवाच्या उतराक खूब वालोर दिता. कित्याक हें देवाचें उतर आमच्या जिवितान फोडां दिता. हे देवाचें उतर आमच्या जिवितान जाणवाय दिता. ह्या देवाच्या उतराक आमकां खूब शिकवण मेवता. हांवें हें लॉकडावन जाल्या उपरांत चिंतलें हांव जेरोमाया पुस्तक आहलें शिकप करतलो म्हूण. आनी हांवें चिंतलें 2 वरांचो दिसाक घेत एका म्हयन्यान सगळें जातलें म्हाजें शिकप. हें शिकता शिकता इतली उमेद येयली, इतली उर्बा येयली, 2 म्हयन्यांनी जावंक ना खबर. एका म्हयन्यान खबर जावंक तोरी खबर जावंक कितें हें देवाचें उतर एक मोआ सारकें. तूं कितलो मोगान बोडटाय तितलें तुका तें उबारता, तितलें तुका ती घोटाय दिता. आमी देवाचें उतर शिकया, भाग्यवान जावंक आमकां देव आदार दितलो. चवथें हातयार म्हटल्यार देवासांव सायबीण मांय, सांता भोगतांक, सिक्रेट हार्ट ऑफ जिजस, डिवायन मर्सी. आमचे इगोजीनी जायते वावर करूं येता. इगोजेन जायते जोम आहा, जावं लिजन मेरी, सेंट विन्संट ड पॉल, जावं जोमात आहा सोग्राराची मागणें. येवया आमी. हे आमकां इगोज मातीचें देणें फुकट आमकां भाग्यवान सांग. आमची तीत ना मेकळी करूंक, आमचे उस्के मेकळे करूंक, आमचे गाये आहा ते पेकोवणी दिवंक आमी फाटीं सरचे न्हू. हेचो आमी फायदो काडया. सायबीण मांय लेगून म्हणटा जोरी तो तूं त्योस कशी दिसपटे हांव तुका म्हाजी मागणें देवा लागीं मागून तुका कुरपा दितलें. हांव तुका सांबाळटलीं, राखतलें. इतली व्हडली आमची स्वर्गीची माय आहा आमकां बळ आनी कुरपा दिता हे मागणे उद्देशी. ही चारूय हातयारां घेवन आमचें जिवीत फोडादीक करया, देवाक अनुभवया, देवाचे वाटेन आमी चलया. देव आमकां सोडिना म्हूण आमी आयकलां. आयजाक प्रवादीन आमकां सांगलां, सुरवातेक हांवें वाचलां चॅप्टर 41 आयजा वर्स 10. देव सांगता हांव तुजी आपुरबाय करतां, तुज्या सांगात आहा. हेंच मनान येताना म्हाका शेवटाक म्हाका APJ अब्दुल कलाम आमचो फॉर्मर प्रेजिडंट हाची उतरांचो उगडास येता. तो हे भाशेन म्हणटा, ऑल बर्ड्स फायंड शेल्टर ड्युरींग अ रेन, बट ईगल अवॉयड्स रेन बाय फ्लायींग अबाव द क्लाउड्स. सगळीं सुकणीं ओंतरायला आयलीं, पावस येयलो, मोड येयलें म्हणटकूच सावळी शेड घेता, पोनाक झाडां पोनाक रावता. पूण ही गोंळ आहा, इगल आहा, ही खुपां वयर वचोन पावसाक आपल्यार घेयना. हेच भाशेन आमच्या सिनियर सिटीजनाचें जिवीत जावनी. देव आमच्या सांगात आहा, देव आमच्या बरोबर आहा. आमी ह्या संवसाराक स्लेव जावचे न्हू, पूण ह्या इगला भाशेन आमी खुपां वयर वचोन देवाची महिमा, देवाचो मोग दुसऱ्या सोबे आमी दाखोवया. सायबीण मांयक फुडें घालून आनी आमचे आशिर्वाद आमचो सामयेलाचो घेवन आमकां भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागया. सगळीं आमी बरोबर मागया. नमान मरी कृपेन मरली, सुरेस्पोर रिणायसा, असऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान माई दयाची माई, पापी खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.